तुमच्या घोरजात आणि तुमच्या कसलीय जावं ती परिस्थिती येयल्यार तुमच्या कानाक आवाज तुमच्या कानाक आवाज दिता आणि आयज गरज आसा कित्याक 2027 लागीं पावलेले आसा तुमच्या वांगडा कोण आसा तेका तुम्ही विचून काडपाक जाय आता 1 वर्स वयर आसा पण हे 1 वर्सान तुम्ही स्टडी करपाक जाय आमच्या वांगडा कोण आसा आमच्या पासून कोण झुजता आपल्याच्या जीवाची पर्वा करिनासतना असले मनीस असले यंग लोकत आमकां जाय कित्याक आमची जी पळय कामां आसा ती आमच्या वांगडा रावून आमकां केल्लेली जाय आयज एक इलेक्ट जालो म्हणटकीर तो दुसऱ्या पाटीन वचून व तो व्हड मनीस सजमून आपल्या घरा बसून आपलेच बोल्सा बुद्धलो वसलो मनीस आमकां नाका आयज आमच्या वांगडा रावून आमच्या गरजेक पावता तसलोच मनीस म्हाका जाय दिसता मेशू म्हूण पण तुमकां कितें बरें दिसता तें तुमी पळोवपाक जाय कित्याक ही जावन सांगे कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच सांगे कॉन्स्टिट्युन्सीलो आतां प्रेसिडेंट पळय मंत्री आसा तो आमच्या प्रमोद सावंताचो कुपारी जाल्यार हांव नको कित्याक एक पाटी पडलेलो आतां परतून येयलो आनी ताका मंत्री पद दिलां कित्याक जायते पाटी इलेक्ट जालेले बीजेपीचे मंत्री आमदार आसाय तांकां मंत्री पद दिनासतना हेका बाबा मंत्री पद दिलां जो मनीस IIT हाडपाक सोदतालो आतां IIT हाडप म्हणल्यार कोणाक फायद्याचे सांगेकाराक फायद्याचे व तांच्या बोल्सान फायद्याक व आमी लोकांनी चिंतपाक जाय कित्याक IIT हाडप म्हणल्यार व्हड भायल्या लोकांक हाडून बरोवप आनी जी कामां आसतात ती भायल्या लोकांक पयशांनी वांटप 20 लाख 30 लाख म्हणून कामां आमच्या कडेन सांगेच्या मनशा कडेन जायत को ना हांव नकळो तुमी जाणात कितें बरें तें तर आतां उलयतलो रामाचें आयज रामाची परिस्थिती इतली बिगडलेली आसा रामाक उबो रावपाक शक्ती ना ताका उलोवंक ताकद ना आनी डॉक्टरांनी कशें ताका फिट म्हूण स्टेटमेंट दिवपाक लायलो हें हांव नको कित्याक जेन्ना ताच्या ब्रेनाक क्लोज जाल्लो आसा ताका उलोवपाक सारकें जायना जाल्यार पुलिसाक स्टेटमेंट घेतलो जाल्यार हे दोतोरान पयलें तो फिजिकली फिट आहा म्हूण स्टेटमेंट दिवपाक जाय आनी जेन्ना ताच्या ब्रेनाक क्लोज जाल्यार तो कसो स्टेटमेंट दिवपाक शकता आनी आयज सर्टेन मिडिया आसा ही गुलाम जाल्ली आसा ह्या बीजेपी पक्षाची आयज आमी बोबो मारतात गोंयान गुंडाराज नाका म्हणून तर आज गुंडाराज हे पहिले बंद जावपाक जाय आमचे मिडिया भावाक भिवून दवरलेले हे गुंडाराज पहिले बंद जावपाक जाय पयली मिडिया काय बरो आमचो रियलिटी हाडटाली आयज फटींग या भ्रष्टाचार फाटीचो न्यूज येता आनी जेन्ना ऑपोजिशन ओ कितें कोणूय बरो काम करता पूण ते बीजेपीचे न्हय जाल्यार तेंचे बाबा स्टेटमेंट सारको येना आनी तांकां भितर तिकून उडयतात आयज आमच्या गोंयान आमी गोंयकार भायर सरलेले जाय कित्याक आयज गोंय म्हाका कित्याक पडला म्हूण तूं घरान न्हिदोन रावत जाल्यार आमचें गोंय आनी आमच्या फुडल्या पिळगेक उरचें ना कित्याक हे गोंय आमी आमीच भायर सरना म्हूण पिड्यार जाता कित्याक आयज पळयात आयज सांकवाडे गांवांत ही लांबाणी म्हूण एक सरपंच जाली तशीच चिकाली गांवांत सरपंच आसा एक UPचो भैया हेंकां कोण दर्जो दिता आनी कोण हे स्टेजीर पावयता हे आमीच दिवचून काडलेले मंत्री जेन्ना हे मंत्री ह्या मनशाक आनी हे मनीस जेन्ना येतात आमच्या गोंयांत तेन्ना सुटकेस घेवन येतात ना जाल्यार एक 7 वर पदी घेवन येतात आनी बारीक बारीक धंदो करून जेन्ना वयर सरतात तेन्ना आमच्या मंत्र्याच्या मायंडान ते वयतात मागीर मंत्री तांकां पोसतात आनी तांकां इलेक्शनाक सपोर्ट करतात आनी आयज हे चिखले गांवांत कितलेशे भैया हांणी भरलेले आसात आनी 3 ते 4 हजार तेजे वोटींग ताणें दवरलेले आसा आयज लांबाणी आयज आमी खंय तरी आमी ग्राम सभा चलता हिंगाच कडेन कावन्सिलर आसतले ग्राम सभा आसता पंचायत एरियाक आनी पंचायत एरियाक ग्राम सभेन सेक्रेटरी आनी सरपंच उलयता तर आयज ही लांबाणी जी पळय सरपंच जाल्या अनओपस हिका कोंकणी उलोवंक देखून येयना तर म्हाका एक सांगचें आयज गोंयकारांनी समज एक ग्राम सभेक उलयतले जाल्यार कन्नड शिकपाची हिंदी शिकपाची आमचे भाशेक आमकां रेस्पेक्ट ना आमची भास आनी आमचो गांव घाटार वळून घातला ह्या मंत्र्यांनी तशेंच जेन्ना आमचे आमी निवडून हाडलेले आमदार जावं ते खंयच्याय पक्षाचे
ते आम्ही निवडून आणलेले आमचो प्रतिनिधी कसे असतात, पण जेन्ना ते निवडून येतात ते रोखडेच बीजेपी त्यांना ओढून वता. कित्याक ओढून वता? त्यांना भेगडयतात. हिवूय जावन आसा एक व्हडल्यानी व्होट गुंडागिरी. हिवूय गुंडागिरी काबार जावपाक जाय. आयज पुलिसांक मार पडटा आनी मार पालबी कोण? आमचे भायले मनीस. आयज आमच्या अधिकाऱ्यांक अफसांनी घुसून धेल्लीकार मागतात. ही सगळी गुंडागिरी काबार जावपाक जाय. आनी चड उलयना, हांव देव बरें करूं म्हणटा मेशूक आनी प्रतिमा बायेक म्हाका हिंगा आपयलो म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.